यू. येस सर. त्याचा स्पेस पावून आसलो एक भायर घेवची पडटाली नाल्यार एक ऑफिसान. सो ऑफिसान इतलो व्हडलो स्पेस नासलो. सो हे अनयूज म्हणल्यार एक ऑक्युपायड नासले पयलीं. सो आमच्या सरान DYSP सरान एक इनिशिएटीव घेवन हांगासर बरे एक्झिक्युटीव चेअर्स आनी आमचो PA अंजुना PA कोलवा यांचो सपोर्ट आसून आमी हो एक कॉन्फरन्स हॉलाक आमच्या डिविजना खातीर तयार केलो. थँक्यू सो मच DYSP सराक हांव थँक्यू सो मच म्हणटा. कित्याक आमी आनी सेकेंडली म्हणल्यार ग्रावंडा खातीर, कित्याक ग्रावंडा खातीर सुद्दां आमी थंयसर स्पेस आसलो आमचे कडेन. सो कित्याक लागून तरी ऑक्युपाय करपाक जाय म्हणून म्हाज्या PSIनी सुद्दां खूब इनिशिएटीव घेतली, स्पेशली अजय धुरी. कित्याक तो एक बॅडमिंटन खेळपी प्लेयर आनी एक एक्चुली ही गेम आसा ती बॅडमिंटन इट इज वन ऑफ द बेस्ट गेम वीच कीप्स यू मोर फिटनेस. इट इज फिटनेसाक सारकी बरी गेम. सो तेज्या खातीर हांव म्हाजे PSIज आनी ऑल स्टाफांक हांव थँक्यू म्हणटा. 26 जानेवारीचे तुमकां शुभेच्छा दिता. मी सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या सब डिविजनात जे म्हापसा सब डिविजन 3 पुलीस स्टेशनां येता. मेन म्हणजे म्हापसा पुलीस स्टेशन, अंजुना पुलीस स्टेशन आनी कोलवाळे पुलीस स्टेशन. आनीक खुबश्यो मिटिंगी आमकां घेवच्यो पडटा, खास करून हॉटेल ओनरांच्यो, टॅक्सीवाल्यांच्यो. तेन्ना आमकां एक कॉन्फरन्स हॉलाची एक गरज आसली. तर हेजे पयलीं त्रास जातालो, तेन्ना कॉन्फरन्स हॉल ना तेन्ना त्रास जातालो बसपाक बीन. पण आयज आमच्या DYSP साहेबाच्या इनिशिएटिव्हान तशेंच PI म्हापसाच्या इनिशिएटिव्हान हो आयज कॉन्फरन्स हॉल आमी सेटअप केल्लो आसा. आनी फुडें हेचो आमी भरपूर उपयोग करून घेतले. 26 जानेवारीक आज कॉन्फरन्स हॉल आमचो आसा तो एम्पावरींग मायंड्स म्हणटा. तेजें इनॉग्रेशन आमी केलां हांगा सब डिविजन लेवलाचेर. तर सगळ्यांत पयलीं म्हाजे 3 PI निखील, विजय, सूरज आनी अंजुनाचो एक्स PI प्रशाल देसाय, ह्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेंच्या सहकार्या शिवाय हें जावपाक शक्य नासलेलें. खुबश्यो गोश्टी आमकां सरकारांनी दिल्या आनी बाकी आमी CSRान घेवन हें केल्लेलें आसा. आनी हेजी संकल्पना येवपा खातीर प्रेसाक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक केन्ना आमची प्रेस आमच्या म्हापसा सब डिविजनान खुबशें आमचें डिटेक्शन जायत वता आनी डिटेक्शन जाल्या नंतर तुमी सगळे प्रेस आमच्या फाटीक पडटा की प्रेस आय आमकां बायट जाय जाल्यार आमकां परवरी घेवन वयचें पडटा नाजाल्यार पणजे घेवन वयचें पडटालें आमचे सिनियर ऑफिसर ड्रेस करपाक. जाल्यार ह्यान फुडें ते तसले डिटेक्शनां बी जालें आनी प्रेस कॉन्फरन्साक हो परिपूर्ण आसा हॉल. ह्यो एक तुमकां एक बऱ्याक पडटलें की तुमकां आनी खंय ते सायडीक ते सायडीक वचपाची गरज पडची ना. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आजचें जें इन्वेस्टिगेशन आसा तें IT बेस्ड आहा. आदल्या भशेन फिजिकल इन्वेस्टिगेशन खूब कमी जायत उरलां. तुमी पळयता आतां सायबर क्रायम वाडला सगळे तरेचे. जाल्यार तेजें इन्वेस्टिगेशन जें जाता तेजें आज कितें घडटा तें फाल्यां दुसऱ्याक चेंज जाता. लेटस्ट सगळें करचें पडटा. ताका तें पुलिसांनूय अपडेट रावचें पडटा. जाल्यार तेजी तरेतरेच्यो ट्रेनींग येवन ज्यो फिजिकल फॉर्मान आसता किंवां केन्ना केन्ना ट्रेनींग वर्च्युअल फॉर्मान आसता. जाल्यार त्या खातीर आमच्या ऑफिसरांक हांगा येवन एक PSI लेवल किंवा तेजे सकयल पासून तर तांकां हाडल्या तांकां ट्रेनिंगा खातीर एक स्पेशली बरें पडटलें. दुसरी गोश्ट जेन्ना पुलीस पब्लीक रिलेशन म्हणटा आमी तरेतरेच्यो मिटिंग्यो घेता लोकां कडेन जाल्यार लोकांकूय येतना आमच्या बरें तांकांय बरें बसून हांगा बरें एक आपले विचार मांडपाची संदी मेळटली, एक्सचेंज जातली, ताकाय एक बऱ्याक पडटलें. त्या खातीर हो एक विचार आसलो. आनी आमची जेन्ना क्रायम मिटींग आमी घेता आमच्या सब डिविजन लेवलाची, पयलीं कशें जातालें हांव आनी म्हाजे 3 PI घेताले. आनी आतां व्हडलो हॉल आसल्या कारणान आमी PSI लेवलाचे किंवा तेजे सकयले IO लेवलाचे ऑफिसर हाडून सगळ्यांक हांगा मार्गदर्शन करता. तेंच्यो कितें गोश्टी आसा त्यो आयकून घेता. जाल्यार ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर एक हॉल बऱ्याक पडलेले आसा. प्रजासत्ताक दिन मनयता. प्रजासत्ताक दिन मनयता ह्याच अनुसंधानान आमचे जे DYSP SDPO संदेश चोडणकर साहेब हांच्यानी एक इनिशिएटीव घेतलो की आमच्या म्हापसा सब डिविजनान 3 जी पुलीस स्टेशन आहेत जशी PI अंजुना सांगलें, अंजुना, म्हापसा आनी कोलवाळे
आमकां जी मिटींग घेवचें पडटलें तर खंय तरी आमकां जागा कमी पडटली. प्रत्येक PI आपापल्या लेवलाचेर पुलीस स्टेशनाचेर मिटिंग्स घेताले आनी त्याच्या उपरांत मागीर SDPO सर परत तांकां हांगा हाडून स्पेस कन्स्ट्रेन असल्या खातीर आमच्या कडेन त्यो मिटींग सारक्यो जायनाशिल्ल्यो इन द सेन्स स्पेस नासताली आनी कमी पडटाली हो पुरो जागा. सो हांगा अनयूज जो हॉल आशिल्लो तो आमच्या DYSP सरान बरो युटिलायज करून घेतलो आनी कॉन्फरन्स घडोवन हाडलो. जी एक संकल्पना आसली ती आयज प्रत्यक्षात तेंच्यांनी ती करून दाखयली. सो हांव तेंचें अभिनंदन करता. तेका त्याच्या खातीर निखील PI म्हापसा PI अंजुना सगळ्यांनीच हातभार लायलेला. हांव तेंचेंय अभिनंदन करता. स्टाफांचे सगळे ऑफिसर स्टाफ तेंचें अभिनंदन करता. प्लस सकयल जो बॅडमिंटनाचो कोर्ट जो केला ते फक्त एक्सक्लुझीव श्रेय दिलें वतलें की आमच्या SDPO सरान हें घेतलें की इनिशिएटीव घेतलो की हो आयज ग्रावंड जावपाक जाय. तशेंच तेंची फुडली संकल्पना जी आसा की एक जीम जावपाक जाय. ते स्टाफ हातूंत म्हणजे अफाट जे कितें आहा ते अतोनात जी ड्युटी करता त्या ड्युटीसून ते थकले वता. तांकां रिक्रिएशन एक्टिविटीज कांयच नासता. फिटनसाचेर कांय लक्ष नासता. ते आपले सगळे फॅमिली जे सण जाता ते पुलिसांनी सण म्हणटा ते केन्ना सेलिब्रेट करना. आमी जे पुलीस स्टेशन म्हणटा ही आमची जी फॅमिली ही फर्स्ट फॅमिली आमची ही वता आनी सेकेंड जी घरा कडेन जी आसता. सो मॅक्झिमम जो टायम जो दिलो वता तो आमी पुलीस स्टेशनाचेर दिता. सर ह्या आमच्या स्टाफां खातीर ऑफिसरां खातीर खंय तरी तेंच्या फिटनसाचेर लक्ष दवरपाची गरज आशिल्ली. ती पुरेपूर आमच्या SDPO सरान ती हेतून सानिध्यान हाडून खरें करून दाखयलें आनी आयज तो तेचें उदाहरण म्हटल्यार आमचो तेजो बॅडमिंटनाचो कोर्ट प्रत्यक्षात उबारलो गेलो. सो हांव SDPO सराकूय अभिनंदन करता आनी तांच्या फुडच्या वाटचालीक शुभेच्छा दिता.